लुकाची सुवार्ता अंत्यकाळाविषयी उलयतना 2 गजाली दामून सांगता. पयली, देवाळाचें कोस्त लावन घालप, झुजां, काटकाय, दुकळ आनी मारीची पिडा तसली घडिता. आनी दुसरी, तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लागून नास जावचो ना म्हणली उतरां. ह्या दोनां मदें तुम्ही मुझे पाटलावदार देखून म्हणलें वक्कणे भोव प्रमुख जाता. पाटलाव्यान आपली जिणी वाऱ्यार जियेवची न्हय, ताणें ती खेरीत परिस्थितींत रुता करची. पाटलाव्यांची जिणी सलीस न्हय. क्रिस्ता पाटलावी म्हणले खातीर पाटलाव्यांची जिणी चड कठीणायेची जाता. दगदनी, बंदिवास, पराधीन करप आनी जिवेशी मारप पाटलाव्यांचें जिवीत जाता. असले परिस्थितींत जेजूचेर थीर विश्वास मात्र पाटलाव्यांचें त्राण जाता. असली परिस्थिती पाटलाव्यांनी सुवार्तेक साक्ष जावंक वापरच्याक जेजून उलो दिला. कठीणायेची परिस्थिती चडून क्रिस्ता पाटलाव्यांक बांधून दवरलेली बुतीच सै सुरविले पवित्र सभेन मात्र न्हय, आयचे पवित्र सभेन सयत निरंतर जेजूची उतरां प्रावाद कशें उरल्यान. जायतीं क्रिस्ताची बळादीक आनी विश्वासी मनशां विशेष रितीन कठीणायेंत सुवार्तेक साक्ष जावंक पावल्या. अंत्यकाळा संबंधी गजाली जावं, क्रिस्ता पाटलाव करपा दिशेन काटकायेच्यो परिस्थिती जावं, सुवार्तेक साक्ष दिवंक हो एक तुमकां संदर्भ जातलो. ही उतरां सुवार्ते खातीर जियेतल्यांक एक वर्ती सुवार्ता जातात. ही उतरां जीव राखचें सूत्र जातात.